नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन आदित्य काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. मेणकुरे दुमासा आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत तणावाची स्थिती जाली निर्माण. मसणभुंयेच्या विशयावेल्यान पेटली ग्रामसभा. मसणभुंयेचे परत रितसर करतले उक्तावण. ग्रामसभेत घेतलो थाराव. फाटल्या कांय वर्सांनी गोंयांत बीच पार्टी, ड्रग्स आनी खासा क्लबांनी चलपी डान्साक लागून गोंयचे संस्कृतीक दायज आयला काळखांत. हेच ते गोंयांत आयिल्ले अच्छे दिन. सरकार ओगी कित्याक आसा? लोकांक सतायता प्रश्न. मेगा प्रकल्पांक दिवची न्हय मान्यताय. बेकायदेशीर प्रकल्पांचेर करात कारवाय. थळाव्यांची कोरगांव पंचायतीच्या ग्रामसभेत मागणी. चवथ मेरेन सगळ्या वाड्यावेले रस्ते करतले दुरुस्त, सरपंचाचें आश्वासन. प्री प्रायमरी शिक्षकांनी पगारवाढ विशीं सकाळी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतांची घेतली भेट. ऑक्टोबर मेरेन प्री प्रायमरी शिक्षकांची मागणी मान्य करपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ल्याचें आयला मुखार. कोलवाळच्या बंदखणीत बेकायदेशीर खाण जेवण आनी रोख वेव्हाराच्या आरोपावेल्यान सरकाराक अमरनाथान धरलो धारेर. मुख्यमंत्री सावंतान या प्रकरणाची खोलायेन करची चवकशी. काँग्रेसीच्या अमरनाथ पणजीकाराची मागणी. आणि आयतारा वारका वाठारातली जाली ग्रामसभा. दिसपट्ट्या कामगारांचो पगार, घाणयारे उदक, प्लास्टिक आनी हेर प्रश्नांचेर जाली चर्चा. आता खबरो विस्तारान. गोंयची नायट लायफ परत खबरांनी आयल्या. फाटल्या कांय वर्सांनी गोंयांत बीच पार्टी, ड्रग्स आनी खासा करून क्लबांनी चलपी डान्सरांक लागून गोंयच्या संस्कृतीचेर एक व्हड प्रश्न उप्रासला. तशेंच गोंयचें नांव पिड्ड्यार जावपाक लागला. आतां प्रश्न उप्रासता तो सरकार हाचेर गंभीर कित्याक ना, ओग्गी कित्याक आसा? काय हीच आमची गोंयची येवपी फुडली संस्कृती आसतली? हो मुदयेर थीक असो प्रश्न. पळयात. गोंय म्हळ्यार फकत पार्ट्यो, दर्यादेग आनी रातची जीण न्हय. गोंय म्हळ्यार गांवांनी उमेदीन नाचपी खेळपी शिगमो, एकामेकाच्या कमराक हात घालून गितां गायत नाचपी धालो, फुगडी, मांडो, देखणी आनी दिवल्यांचो नाच आदी. आनी हेच गांवांनी सांबाळून दवरिल्ली आमची खरी संस्कृतीक दायज. पूण फाटल्या कांय वर्सां दर्यादेगेवेल्या नायट लायफान गोंयच्या अस्मितायेक वेगळेंच मॉडर्न दिला. क्लब, रेस्टॉरंट, बार, पार्टी ह्या मनरिजवणेन जागो घेतला आनी हे सगळे उत्तर गोंयच्या दर्यादेगेर चड पळोवपाक मेळटा. फाटल्या फावटी बर्ज बाय रोमियो लेन क्लबात 25 जाणांक दुखेस्त मरण आयले. उपरांत उच्च न्यायालयान संबंदिताचे कान पिळे आनी हो प्रस्न चड खर जालो. त्या उपरांत गोंयांतय बऱ्योच धांवपळी जाल्यो. आता खरेंच धांवपळी जाल्यो काय दोळ्यांक पानां पुसपाचो यत्न जालो खबर ना. कांय जाणांनी तर ये गोवा है यहाँ सब कुछ चलता है म्हणत फाफडूनय उडयले. दर्यादेगेर बेकायदेशीर वेवसाय आनी ड्रग्स हांचे विशीं वाडत आशिल्ली चर्चा आनीक एक गंभीर विशय, जाका लागून गोंयचें नांव लेगीत पेड्ड्यार जावपाक लागला. पूण सरकार हाचेर आळाबंद हाडपाक खरेंच गंभीर आसा व्हय, काय फकत सरकार भाशणांनीच हिंटलँड पर्यटनाक चालना दिवपाची घोशणा करता? आता तर गोंयांत नवो ट्रेंड सुरू जाला. इंस्टाग्राम, फेसबूक ओपन केल्यार दादल्यांचे नाच, नग्न चित्रां पळोवपाक मेळटा, जातूंत पर्यटक बायलां तांच्या तोंडात पयशे दिता ते लेगीत पळोवपाक मेळटा. ही कपलार हात मारपाची पाळी. पूण सरकार बिंदास्त आनी ओगी. तांकां नाचतना आनी मजा करतना लोक मुद्दम ते पळोवपाक गोंया येतात आनी त्या क्लबांनी धांव घेतात. गोंयांत आमी कसले पर्यटन निर्माण करतात ते पळयात. सध्या तांचे व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जावपाक लागल्यात. अंजुणा सावन मोरजे मेरेन पुराय दर्यादेगेर अशे तरेचो अराजक चलता आनी गोंयचे रातचे जिवीत एक तिरस्कार करपा सारकें चित्र जावपाक लागला. कांय क्लब आनी आस्थापनांक गरजेचे परवाने आसात काय आनी नेम मोडटात जाल्यार कोण कारवाय करतलो? कारण पयशे खर्च करप, एक नाच पळोवप ही पर्यटनाची व्याख्या जावंक शकता, पूण ती गोंयची संस्कृतायेची वळख जावंक शकना. न्यायालयान संवेदनशीलताय दाखोवची, प्रशासनाने जापसालदारकी घेवची आनी समाजानय प्रस्न विचारचे. कारण शेवटाक मुद्दो क्लबाचो न्हय, मुद्दो गोंयच्या फुडाराचो. चकचकपी नायट लायफाच्या फाटल्यान गोंयची संस्कृती काळखात तर वचना न्हू, हो एक गंभीर आनी खोचक प्रस्न. Bureau report, Gomantak TV. Menkure Dumase पंचायतीच्या आयतारा जाल्ल्या ग्रामसभेत मसणभुंयेचो विशय पेटलो. मसणभुंयेचें नव्यान उक्तावण करपाच्या वादावेल्यान थळावे आक्रमक जाले. ग्रामस्थांच्या दोन पंगडां मदीं बरोच बोवाळ जालो. निमाणे मसणभुंयेचें परत रितसर उक्तावण करपाचो निर्णय ग्रामसभेत घेतला. मेणकुरे धुमासे पंचायतीची ग्रामसभा प्रभारी सरपंच संजना नायक हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. ग्रामसभेत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली, मात मसणभुंयेचो मुद्दो पेटलो. 8 दिसां पयलीं मसणभुंयेचें केल्लें उक्तावण रितसर जावंक ना असो आरोप थळाव्यांनी एका गटान करून परत उक्तावण करपाची मागणी केली, जाल्यार दुसऱ्या गटान हरकत घेतली. देखून थळाव्यां मदीं पेटलें. थळाव्यां मदीं बरोच बोवाळ जालो. कदेलां लेगीत मारपाचो यत्न केलो. म्हाका दिसता आयज हो आमचो चड इशू जालो खंय हे हेचे वयल्यान, स्मशानभुमीच्या उद्घाटना वयल्यान. तो प्रोसिजर हांवें सांगलो, जे रॉंग जालें तें रॉंग. आनी हांगा आमची ग्रामपंचायत 2 मनीस नांवांय सांगली हांवें, हे चलयना, हे बेश्टे बावले कशे बसलेले आहा. म्हणजे आतां कितें जाता, आमी हांगा येवन येवन प्रपोजल घालता आनी मागीर हे फॉलोअप करता. फॉलोअप जायना म्हणून पळय अशें बोवाळ जाता. हें बरोबर आहा म्हणून म्हाका दिसता आमची पंचायत अशी फर्स्ट टायम जाली हिस्ट्रीन. कंटिन्यू 5-5 वर्सां आमचे सरपंच जाले, ते 3 लेडीज जाले तेच्या पयलीं, तेन्ना राजेश बी आसलो आनी नरेशूय आसलो. पूण आतां जें इंटरफिरन्स जाता न्हू पॉलिटिकल, तें केन्ना जावंक नासलें. ती कितें करताली, फॉलोअप बरी करताली. कुमुदिनी नायक ती बरी फॉलोअप करताली, ऑफिसान वचोन बी सगळे फायलींचे बी. पूण मागीर तिका हें कॉपरेट करिना जालें, कित्याक हांव नकळो. एक्चुली ते आमदाराक सपोर्ट करून तेंच्यानी पंचायत फॉर्म केल्ली. ही 2022 आमची हें जाल्ली, हें ही स्मशानभुमीची चालना मेळटी दिल्ली आमी. तेन्ना मातशें तो डिस्प्यूट जालो. हांव आनी तो रवी नायक म्हण आसलो, ते आमी आडोवंक म्हणजे आमी हे सपोर्टाक फावंडेशन बी घातलेलें. मागीर ते कोर्टान मॅटर पडलें, ती कोर्टान आमी जिखले, तो प्रोसेस खूब जालो. आतां हे पंचायतीन ती फायल काडून ही पास करून हाडली आनी आमी ही हें केली. पूण काल उद्घाटनाक हेंचो प्रोसिजर चुकलो. आयज 3 तुमी हें करता, नोटीस लायता आनी फाल्यां 11 तुमी उद्घाटन करता. एक विशय पार्टी लावंक ना, कित्याक तें हांव नकळो, कितकीची नांवां येता बी म्हणून. गांव बरो चलोवया, सुशेगाद चलोवया. आतां पळय हें सुद्दां हांवें ताका विचारलें काल सुद्दां, तो सेक्रेटरी आपल्याक खबर ना म्हणटालो. अरे म्हणजे गांवान पंचायत आतां कोण किंमत दिना. ए बी सी डी आतां ही जातली, ती कितले तेंप आसात ती सरपंच म्हाका सांगूं येना. आतां ही जी डेप्युटी आसली ती कितलो तेंप रावतली ती म्हाज्यान सांगूं येना, कित्याक वयरसून तेंचे बॉस कितें करीत ते डिसीजन गांवचे हेणी जायना. हे तेच इथे निर्णय घेता तेच जाता. 5 जाणांक निभावले तुमी न्हू, 6 परत येवंक जायना, बरोबर. आतां इलेक्शन येवपाचें आहा, ते सगळ्याक ते परत हाडूंक म्हणजे ये सरपंच कोण आहा गुरदास परत तेका हाडूंक शकता. ते आमी ते हिका 6 म्हयने हें करून न्ही आमी कॉपरेट करता. खुबशे प्रोजेक्ट जाले आमच्या गांवांत. एक स्मशानभुमीची कमतरता आसली ती आमची पूर्ण जाल्ली आहा. आनी सगळ्या लोकांकूच हेचो आनंद जाल्लो. म्हणून हांवें म्हटलें कितें परत रितसर बरें उद्घाटन करुया, पार्टी लावन लोकांक कळोवन बरी पार्टीची नांवां कोणा कोणाची येवची प्रोटोकॉला प्रमाणे आमी एक बरें उद्घाटन करुया. तशें आमचो विशय जवळ जवळ आमचो 3-4 वर्सां जालीं असो तापत तापत आहा. म्हणजे ती पयलीं पासूनच तिका प्लेस पडलो, पयलीं पासूनच देवस्थानाची एक्चुली जागा ती. आनी देवस्थानाची जागा आसल्या कारणान तेची आमचो सेवेकरी आसलो, तो सेवेकऱ्याच्या हेका लागून ते तेणे कोर्टाक गेले आनी ती तेन्नाच्यान तापल्या. पूण सोडून दी, कशें आसूं ते कोर्टाची ऑर्डर जाल्या उपरांत ते स्मशानभुमी ऑलरेडी थंय ऑलरेडी आतां तयार जाल्ली आहा. म्हणजे आमचो जाणटेलो एक भुरगो हांगासर एक्सपायर जाल्लो तेन्ना ताका तसो बरो तणाव निर्माण जाल्लो. तेन्ना मामलेदार सुद्दां भितरली मामलेदार परब आसलो पळय, तेणे तो सुद्दां हांगासर पावलो आहा की ताका तेची ते विल्हेवाट लावपा खातीर. पण ते तेन्ना सुद्दां त्या बरो कोण तरी एक तयार जालो आनी तेणे आपले जागे दिले, मागीर तो विशय सॉल्व जालो. ताच्या उपरांत पुन्हा आतां अशें खुबदां अशें भरपूर अशे त्रास जाले लोकांक. ताका लागून फास्ट मुवमेंट करून आमी पंचायत फास्ट मुवमेंट करून हे क्रिमिटोरियमाचें काम सुरू केलें आनी देवस्थानाक कळयलें. आनी त्या पयलीं देवस्थानाक आमी दिनांक 11 तारखेक आमी देवस्थान कमिटीच्या अध्यक्षाक फोन करून कळयलें. 12 तारखेक तेची देवस्थान कमिटी आनी आमची आमी पंचायत हेंची आमी संयुक्त मिटींग घेतली. आनी ते मिटिंगाक आमी अशें फायनल केलें की आमी शेनवारा दिसा आमी त्यो हें करुया, म्हणजे उद्घाटन करूं. उद्घाटन म्हणजे अशें एकदां तें लोकार्पण करुया अशें म्हणून आमी ते ठरोवन ते ते पद्दतीन आमी तो फुडें हें पावल मारलो. ती कोणची लावची तेन्ना सरपंचान राजिनामो दिल्लो. तेन्ना आमी अशें ठरयलें पार्टी बी कोणची लावल्या नाका, आमी पयलीं लोकांची सेवे खातीर येवन फुडलो कोणी आणखी कोणी हें जावच्या पेक्षा आमी बऱ्या भाशेन एकदां म्हटल्यार एकदां लोकार्पण करुया. तेच्या पयलीं व्हीडीसी आमची मिटींग, व्हीडीसी मिटींग सुद्दां आमकां तो तोच विशय पुन्हा सतावंक लागलो. आनी ताका लागून आमकां जाय टायम सिरियस मेळना जालो. म्हणून आमी शेनवार हो आमी कालचो शेनवार हो आमी दीस ठरयलो आनी ते दिसा आमी उद्घाटन करपा खातीर आमी थंय गेले. ते उद्घाटन गेल्या थंय मातशी बाचाबाची म्हणजे अशें मातशी वाद निर्माण जालो की ती करून दिवचें ना, अशें ना, हेका करूंक ना ताका. ऑलरेडी आमी सगळे सकस्कार करून मी नोटीस आमी आदी मारून सुद्दां आमच्या पंचायतीची नोटीस मारलेली देवस्थान अध्यक्षाक आमी नियरली 5 दीस पयलीं कळयल्ले. तरी आसतना तेंच्यांनी हो इतलो बोवाळ सगळो केलो. आनी आसूं, पण हेका लागून लोकांच्या सेवेक लागून आमी सगळे एक्सेप्ट करपाक तयार आसा. लोकांची डिमांड आसली की तुम्ही परत एकदा उद्घाटन करचें म्हणून. हय, ते कितें? परत एकदा उद्घाटन म्हणजे कितें आहा, ताका सोपस्कार न्ही ती ते उद्घाटन सोपस्कार, ते सोपस्कार बऱ्या भाशेन जाता, पूण एक्चुली ते दिसा ती फीट आहा ती एक तेन्ना तोडली आनी बांदलेली फीट सुद्दां ती तोडली. तोडली हेचो उद्घाटन जालें ना, आणखी थंय उद्घाटनाचो प्रश्न येयना अशें आमकां तरी दिसता, पंचायतीक दिसता. कित्याक पंचायतीन ठरयलें, पंचायतीन म्हणून कितें तें मातशें कितें आहा तिचो लोकां गांवांतल्या लोकांनी विचार करपाक जावो आनी हे जे कोण भितर असंतुश्ट आहात तांकां ते विचार करपाक जावो की तेंच्या मनात तशें आहा जाल्यार अल्बत तेंच्यांनी कितें आहा तें करचें, मागीर आमचें तशें कांय हें ना. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मेगा प्रकल्पांक मान्यताय दिवची न्हय, बेकायदेशीर प्रकल्पांचेर कारवाय करात अशी मागणी कोरवा पंचायतीच्या ग्रामसभेत जाली. गांवांत कांय सुवातींचेर घाणयारे उदक उक्ताडार सोडला. घाणयारे उदकाक लागून वाठारांत भलायकेचो प्रश्न निर्माण जाल्ल्यान संबंदितांचेर कारवाय करची अशी मागणी लोकांनी केल्या. ते भायर इबाडिल्ले रस्ते, उक्ते गटार आनी उदरगतीच्या कामाचेर चर्चा जाली. मजगतीं चवथ मेरेन सगळ्या वाड्यावेले रस्ते दुरुस्त करतले अशें आश्वासन सरपंच कल्पिता कलशावकर हिणें दिलां. पळयात. लोकांचे जे विशय आसलेले ते चड करून रस्त्याच्या बाबतीन आसलेले, ते पॅचीस आसा ते आमी चवथी पयलीं अवश्य घालून दितली. डिपार्टमेंटाचो फॉलोअप घेवनूच हांव सांगता अशें न्हू की बेश्टी आश्वासनां दिता. दुसरें थींग की मानशे वयले जो पाणयाचो विशय आसलेलो तो ऑलरेडी आमी सॉर्ट आवट केल्लेलो आसा. इन केस जर तांकां आनी कितें विशय आसात तेंचे जाल्यार तांच्यांनी पंचायती कडेन मांडपाचे, आमी अवश्य तेजेर पाठपुरवठो करून तेंची जी कितें डिमांड आसा ते फुलफील करपाची हें करतले. आनी दुसरें थींग की जे मेगा प्रोजेक्ट आसात तेच्या विशयी ऑलरेडी आमी ठराव घेतलेलो आनी आतांय परत तेजेर ठराव जाल्लेलो आसा. लोकांचे जे गटारांचे विशय आसा आनी कितें आसा ते एवरी फायल आमी डिपार्टमेंटाच्या पोदान ती वयर मेरेन पावयलेली आसा. सँक्शनाक थोडे फायली आसात, थोडे रोडाच्यो फायली आसात, ते चवथी उपरांत डिपार्टमेंटानूय सांगलां की तेंच्यांनी करून दिता म्हणून. फक्त फंडा खातीर थोडेशे फायली अडकोन रावलेले आसात, ते जातले आयज ना फाल्यां. ओवरऑल हे झाले सगळे. ओवरऑल ग्रामसभेचे जे विशय आसले ते तांच्यान लोकांनी बरे खूब बरे तरेन म्हाजे कडेन मांडले आनी तेंची आन्सरां आमी जी कितें आसात आसा तेचेर बेजिकाचेर हांवें आन्सरां दिवपाची ट्राय केली. प्री प्रायमरी शाळेत शिकोवपी शिक्षकांनी पगारवाढ विशीं सांखळे रवींद्र भवनात मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली. प्री प्रायमरी शिक्षकांक हेर शिक्षकांक प्रमाण पगारवाढ आनी हेर सवलती दिवच्यो अशी मागणी ह्या शिक्षकांनी केली. मुख्यमंत्र्यांक मेळून संबंदीत शिक्षकांनी तांचे कडेन सविस्तर चर्चा केली. ऑक्टोबर मेरेन प्री प्रायमरी शिक्षकांची मागणी मान्य करपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्याचें कळटा. प्री प्रायमरी शाळेत शिकोवपी शिक्षकांनी पगारवाढ जायनाशिल्ल्यान सांखळे रवींद्र भवनात मुख्यमंत्री सावंताची भेट घेतली. फाटलीं 20 वर्सां शिक्षक म्हूण वावुरपी ह्या शिक्षकांनी सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री आसतना पगारवाढ जावचो म्हूण मागणी केल्ली खंय, पूण अजून मेरेन फकत आश्वासनाच मेळत आसा अशें ह्या शिक्षकांचें म्हणणें. प्री प्रायमरी शिक्षकां खातीर जर शिक्षणीक कायद्यांत तजवीज नासल्यार सरकारान सगळ्यांत पयलीं शिक्षण कायद्यांत दुरुस्ती करून प्री प्रायमरी शिक्षकांक हेर शिक्षकां प्रमाण पगारवाढ आनी हेर सवलती दिवच्यो अशी मागणी ह्या शिक्षकांनी केल्या. मुख्यमंत्र्याक मेळून संबंदीत शिक्षकांनी तांचे कडेन सविस्तर चर्चा केली. ऑक्टोबर मेरेन प्री प्रायमरी शिक्षकांची मागणी मान्य करपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्याचें कळटा. 27 वर्सां जालें काम करता, अजून पर्यंत होप्स सोडूं नाशिल्लें आनी आतां आमकां सीएमान अजून कांयच म्हणजे होप्स कित्याक करता न्हू ऑक्टोबर पर्यंत ताजेर आसा. आमी 15-17 वर्सां सुद्दां काम केल्ले टिचरी आसा, पूण अजून आमकां कांयच बेनिफीट अशें ना. गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां आशा आसा आमचें कितें करतलें म्हणून. आनी आमी फॉलोअप करता पर्रीकारा पासून, पूण अजून पर्यंत आमचें कांयच जावना. फक्त आमकां होप दितात जातलें, ह्या वर्सा जातलें, फुडल्या वर्सा जातलें, पूण अजून पर्यंत कांयच कांयच जावना. सो अजून पर्यंत आमी होप दवरूनच आसा, आमी आशा सोडूं ना. आतां सरान सांगलां न्ही आमकां ऑक्टोबरा पर्यंत जातलें म्हणून. रावता सर आमचे, आमी रावता, आमी आशा करून रावता आनी अजून पर्यंत आमी तांकां तेंचो सपोर्टूय आमी सोडूना, आमी तांकां अजून पर्यंत सपोर्ट करीत आसा आनी हेजे फुडें करतली. पूण आमची बी कितें तरी लक्षांत घेवन आमची फुडें करपाक जाय न्ही. अंदाजे कितके टिचरी आहात तुमचे कडेन? झाली 200-300 वयर टिचरी आसा आमी आतां. ऑलमोस्ट आतां आमची ग्रूप आसा न्ही ती 3000 वयर टिचरी आसा. आख्खे गोंय म्हणल्यार गोंयभर. 800 स्कूल्स. 800 schools teachers are there. वय. More than 3000. Yes. Modi's when they got their salaries and all done everything, Primary was completed, but we didn't understand, we didn't, nobody gave us an understanding that the act has to be amended. The primary was done because they were in the formal education. We were left out because we were not in the formal education. Till then, nobody took care that pre-primary has to be in the formal education. But now we say that if NEP also is included into this, pre-primary has to come under normal education, formal education. तांचे जाणा मॅनेजमेंट थ्रू आमकां ते मेळटा पेमेंट, ताच्या हॅपी ना सर आमी. आतां सी एमान आमकां खूब दिला की ऑक्टोबरान जातलें, सो पळयता आमी तो कितें सांगता आनी कितें आमचें. आमचे एक्ट अमेंड करून करपाचे आनी मागीर आमची सॅलरी आनी ते proper pre primary should be म्हटलं जाल्यार should be properly part of the primary. जशे प्रायमरी टिचर्स न्ही, तशे आमचे आमी म्हूण त्यांनी मानून घेवपाचे. अमेंडींग the act, CM सरान सांगलां ते बेगीनूच जावचें म्हूण आमची आशा सगळ्यांची. तितकच होप्स मागता सीएमान आमच्या कानार घेवचें. लास्ट होप सीएम आमचो, एज्युकेशन मिनिस्टर तात न्ही, ताणेंच आमचें करचें की अशें आमकां अपेक्षा आसा आनी होप्स आसा करतले अशें म्हणटात. कोलवाळच्या बंदखणीत बेकायदेशीर खाण जेवण आनी रोख वेव्हाराच्या आरोपावेल्यान काँग्रेसीन सरकाराक धारेर धरलो. 7,000ची तंदुरी, 1,000चे फ्रायड रायस, 500 रुपयांचे नुस्तें आनी कोथिंबीर दितात. तशेंच सरकारी अन्न साठो आनी टीव्ही सयत अनधिकृत वस्तू बंदखणीत हाडपा खातीर पयशे घेता असो आरोप काँग्रेसीच्या अमरनाथ पणजीकारान केला. हे फाटभुंयेर सीसीटीव्ही एंट्री, रेशन आनी किचन रिकॉर्डाची खोलायेन तपासणी करून गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी पणजीकारान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन केल्या. आयज आमी न्यूज पेपराचेर बातमी वाचली, सेंट्रल जेल कोलवाळे हांगा जे गैरप्रकार जातात त्या विशयी वाचून आमकां अजाप जालें. एक भंय निर्माण जालो की झेलीनूच जर अशे प्रकार जावपाक लागले जाल्यार मागीर ह्या गोंयचें शासन, प्रशासन, ह्या गोंयची लॉ एन्ड ऑर्डर सिट्युएशन खंयच्या दिकेन पावल्या हें हिशोब आनी तेचे चिंतापूच खूब कठीण जाल्लें आसा. पेपरार जे प्रमाणे आमी वाचलां आनी सुत्रां कडल्यान जें आमकां कळ्ळां त्या प्रमाणे झेलीन आयज धंदो चालू आसा. झेलीन आयज कॅश इकॉनॉमी चालू जाल्ली आसा. थंयसर फायव स्टार हॉटेल कशे प्रकार चालू जाल्लो आसा. तुका जर जे कैदी आसा ते व्हीव्हीआयपी कैदी सेल जे आसा, थंयसर एका एका कैद्याक जे जेवण मेळटा त्या जेवणाची जर रेट तुमी पळयली जाल्यार अजाप दिसता. सामान्य जे कैदी आसता तांकां जेवण वेगळें आसता आनी तितून तेंचो मेनू थारायल्लो आसता. पूण हो मेनू जर आमी पळयलो, तंदुरी जर तुका फूल तंदुरी जाय जाल्यार 7,000, जर तुका चिकनाचे चार पीस जाय जाल्यार तेचे 4,000, जर तुका फ्रायड रायस जाय जाल्यार तेची रेट 1,000, नुस्त्याचो एक कुडको जाय जाल्यार तेची रेट 500 रुपया. जे आमकां कोथंबीर मेळटा जी 40 ते 20-25 रुपयांक मेळटा तेची रेट 500 रुपया. अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो हाय फाय रेटी लावन थंयसर हें जेवण पुरयलें वयता. आतां हें जेवण कशें पावता? जेल म्हणजे थंयसर एक सेक्युरिटी आसूंक जाय. सो ही सेक्युरिटी लॅप्स आमकां दिश्टी पडटा. जे पयले सेल आसा, जे पयले बंधन आसता, थंयसरसून सेक्युरिटी लॅप्स जाल्या ती भायरसून जे सामान येता ते कितले येता, ते कोण हाडटा आनी खंय रावता, हितून कोण घुसपाल्या, हो प्रकार एकदम भिरांकूळ जावन आसा. जर त्या कैद्यांक टीव्ही जाय जाल्यार टीव्हीची रेट, जे टीव्हीची फॅसिलिटी दिवपाक जाय जाल्यार तेची 15,000. अशें एकंदरीत कॅश इकॉनॉमी हो पयशांचो वेव्हार कोलवाळे जेलीन जाता. हें एक भिरांकूळ वातावरण गोंयान आयज निर्माण जाल्लें आसा. सो आयची जे गोंयचें सरकार आसा आनी गोंयच्या सरकारांतलो मुखेलमंत्री जो स्वता होम मिनिस्टर आसा, तेच्या आमी परत परत वक्तव्य आयकता की जो गुन्यांवकार आसा तेचेर स्ट्रीक एक्शन जातलें, कोणूच सुटचो ना. पूण आयज मुखेलमंत्र्याचे दोन टर्म सोंपात येयले, पण आमी दर वेळार मुखेलमंत्र्याच्या तोंडान आमी हेंच आयकता. हितून कोण धंदो करता, हितून कोण घुसपाल्ले आसा, हेची स्वतंत्रायेन पुरायेन चवकशी जावपाक जाय. एक शिटकावणी, चवकशी कोणी ही खबर भायर पत्रकारांक दिल्या तेची जावची न्हू, पण चवकशी जावची. हितून जे गुन्यांवकार आसा तेंची चवकशी जावपाक जाय. वार्का ग्रामसभेत खूबशे महत्वपूर्ण थाराव एकमतान पास जाले. दिसपट्ट्या पगार दिवपी कामगारांचो पगार थारावपाच्या थारावाक ग्रामसभेत एकमतान पास जालो. दादल्या कामगारांक 800 आनी बायल कामगारांक 600 रुपयाचो दर थारायला. ह्या थारावाक मान्यताय दिवपा खातीर कामगार खात्या कडेन धाडटले. मजगतीं, कांय हॉटेलांतले घाणयारे उदक शेतात सोडटात हो प्रश्न थळाव्यांनी ग्रामसभेत मांडलो. उपरांत ह्या प्रकरणाची खोलायेन तपासणी करून कारणां दाखयात नोटीस जारी करतले अशें सरपंच फ्लॉविया बरेटोन सांगलें. आयज आमगे ऑर्डिनरी ग्रामसभा आहली वार्का पंचायतीन आनी आमचे जायते पॉयंट्स आहले डिस्कस केले तेमी. आनी एक मेजर पॉयंट म्हळ्यार वेजीस जाले हे आमच्या घरान कामां येताय तेंकां. सो ते म्हणटाले जायते लायक ओवर the amount ते चार्ज कोताय मू. सो आमी एक रेजोल्युशन घेयलां that for men it will be charge 800 आनी वुमना 600 per 8 hours. So हें सगळ्यांनी डिसायड केलां. सो आतां तें आमी घेवन आमी लेबर डिपार्टमेंटाक तितू आमी धाडटली लेटर. रेजोल्युशन घेयलां तें आमी लेटर काडून लेबर डिपार्टमेंटाक धाडटली, कित्याक जायते लोकांक फेस फेस करपा पडटा, कित्याक शेतांनी जायते कामदारां हाडटाय आनी त्यो बायलो हाडटाय. सो एक इश्यू येयलो, तांकां 49,000 पे करपा पडलो न्हू बायलांकू. सो तेका लागून हें डिसिजन घेयलां आमी, एक रेजोल्युशन घेवन अमकी रेट फिक्स करतली म्हूण. आनी नेक्स्ट पॉयंट म्हणटा, वेरियस पॉयंट्स येयले रिगार्डींग the parking आनी स्पीड ब्रेकराक लागून. आमी जायते कडेन स्पीड ब्रेकर इम्प्लिमेंट केल्ले आहाय. सो ते आमगे ऑलरेडी फॉलो अप करीताय आमी. ट्रॅफिक सेल ओ आरटीओ येयन आमगेले सगळे तेमी इन्स्पेक्शन केलां. आनी एक हॉटलाचे इश्यू येयले एसटीपी प्लांटा लागून, ते सिवेज वॉटर भायल्यान घाताय. सो आमी तांकां आतां शोकोज धाडटली आनी इन्स्पेक्शनूय करतली ते सायटीचे वचोन जी पळय हॉटेल्स आहाय. आनी एक मेन कन्सर्न म्हणटा तो येयल्लो प्लास्टीक बॅग्स. जायते कडेन आमगे गाडे बी आहाय थिंगा, ते जायते लायक भाजी वो कितें व्हरपा वयता हॉटेलांनी, ते प्लास्टीक बॅगां घालून दिताय. सो आमी एक सरप्रायज इन्स्पेक्शनूय करपाक चिंतलां, तांकां वचून सांगपा, एडवाय तांकां ट्रेन करपाक. सो कित कोन्न केल्या बरें तें, लायक प्लास्टीक यूज करनासतना दुसरे कंटेनर्स यूज करून तांकां लोकांक दिवपाक because of the health safety. Regarding casino issue येयल्लो तो कितें? कसिनो इश्यू म्हळ्यार ते नॉर्था जाता ते भाशेन हिंगा सावथाकूय जाय. ते सावथा आमगे ऑलरेडी एक कसिनो आहा इन जुरी. सो ते आमी म्हणटाले आनी कसिनो तुमी परमिशन दिनाकाय. मेजर इशू आहलो आमगे एक सुवेज. सुवेज सगळें जाता तें आमगे कन्स्ट्रक्शना लागून सगळें वेट वेस्ट आहा तें. And we also brought it to notice of the panchayat. I brought this up multiple times where they are issuing construction license in a very indirect way. ते कितें करताय, आमगे पॅनला भितर builders are sitting, builders are sitting, so they one builder will never stop another builder's project. ताका लागून ते कितें करताय, ते कन्स्ट्रक्शन फायल मेळटरी what they do is they ते अबेयन्सा दवरताय. As per Panchayat Raj Act, they can only accept or reject, पूण पर्पसली ते अबेयन्सा घाता. मागीर बिल्डर बीडीओ बोले वयता आनी हा panchayat is not attending any of those cases. I showed those picture, the whole proceeding forms of the BDO today. Panchayat has not attended even one of those hearings. दुसरें आहा, पंचायत only is admitting that आमकां वेट वेस्ट इशू आहा हिंगा, we don't have a tender. That is a reason for them to reject licenses, no construction license. अरे बाबा, आमगे गांवां वेट वेस्ट हँडल करपा जायना जाल्यार how are you issuing multi dwelling construction licenses? हिंग 40 40 फ्लॅट येताय मरे. All those flats will have at least five people. So many people will be living there, so much wet waste. Where will this wet waste go? I have questioned them with it, they are quiet. ते construction license reject करपा तें सामको नाका and we know why also. Morjim ग्रामसभेत वेगवेगळ्या नागरी प्रश्नांचेर सविस्तर चर्चा जाली. कोयर वेवस्थापन, रस्त्यांचेर अतिक्रमण आनी पंचायत वाठारांतल्या कामगार आनी मजुरांक थारावीक दर थारावपा संबंदी महत्वाच्यो सुचोवणी केल्यो. सरपंच विलास मोर्जे यांच्या अध्यक्षतेखाला ही ग्रामसभा जाली. कितें जाले विशय आहेत ग्रामसभेत? भरपूर आसले न्हू, तुमी जाणा, रोडाचे, ट्रॅफिक पुलीस, वाटेचो विशय, तसोच होर्डिंगाचो विशय. सो जी शॉपां रस्त्यार आहा तेचो इशू डिस्कस जाला. सो ते आमी पॉयंट बरोवन काडल्या. आनी आतां ती फेस्टीव सिजन आहा चवथी कडेन, ताका लागून ट्रॅफिक कंजेस्टेड जातली. लोकांनी कन्विन्स केला की फेस्टीव सिजन जाल्या उपरांत ती तुमची कारवाई आहा ती चालू करता. दर एकल्यान आपूण भारतीय आसा हाची पयली जाणविकाय दवरची अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोमंतक हिंदू तेली समाजाच्या स्नेह संमेलनाक सांगलें. दिवचलच्या जातीय महाविद्यालयाच्या खेळा संकुल सभाघरात जाल्ल्या ह्या स्नेह संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्याक केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये आनी हेर हजर आशिल्ले. संत जगदाळे महाराज यांच्या परत एकदा मी त्यांना नमन करतो. या समाजाचे आराध्य दैवत, ज्याने हा समाज, ज्याला एक दिशा देण्याचं काम याने केलं. मी आपणा सर्वांना आजच्या दिवसाच्या खूप खूप शुभेच्छा देतो. खरं म्हणजे गोव्यातील 19 समाज हे ओबीसी समाजामध्ये आहेत. SC, ST, general category अशा विविध समाजामध्ये हा गोवा विखुरलेला आहे आणि यामध्ये मला ज्या ज्यावेळी संधी मिळतो, त्या त्यावेळी मी अशा समाजाच्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमाला जात असतो आणि तिथं गेल्यानंतर मी एक नक्कीच सांगेन की आपण सगळेजण प्रथम हिंदू आहोत आणि प्रथम भारतीय आहोत, हे सर्वांनी लक्षात ठेवणं खूप खूप गरजेचं आहे. कारण हा हिंदुस्तान, हा भारत देश एवढा मोठा आहे आणि एवढ्या विविध भाषा, विविध प्रांत, विविध वेश, विविध भूषा आणि त्यात परत समाज याने विखुरलेला असताना कधीकधी आपण आपला धर्म हा विसरत चाललेलो आहे. हा धर्म अगोदर आपल्याला सातत्याने जर धर्म आपण जर म्हणजे त्याला म्हणतोय की देव देव, देश आणि धर्म, देवा म्हणजे आपण हे जर विसरलो तर बऱ्याच वेळा की वेगवेगळ्या गोष्टी घडत असतात. त्याती घट्ट सर्वांच्या मनामध्ये हे राहणं की आपण हिंदू धर्मीय आहोत, हे राहणं गरजेचं आहे. आपण मोठ्या संख्येने असल्या कारणाने वेगवेगळ्या बाकीच्या धर्माचे लोक हे अल्पसंख्याक असल्या कारणाने आपला धर्म खूप मोठ्या प्रमाणे प्रमोट करतात आणि त्यांच्यामध्ये असलेले बाकी समाज ते तेवढ्या मोठ्या प्रमाणामध्ये प्रमोट करत नाही आहेत, कारण ते आपला धर्म प्रमोट करत असतात आणि ते करत असताना तो धर्म कशा पद्धतीने वाढवावा किंवा त्या धर्माचं काम कसं करावं यासाठी ते करत असतात. आणि आपण सगळेजण म्हणजे नो डाऊट आपल्या समाजाचं काम करावंच, पण त्या समाजाच्या कामाबरोबर हिंदू धर्माचंही काम वाढवावं ही मेसेज मी प्रत्येकाच्या कार्यक्रमामध्ये देत असतोय आणि ते आपण सर्वांनी लक्षात ठेवणं खूप खूप गरजेचं आहे. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.